नमस्कार. समेस्त पळोवणाऱ्यांक येवकार. हें पळयात, आमच्या नदरे मुखार दिसण्याक येता गार्बेज पायल्स. असंतुलित कचऱ्याची रस्त्या कडेन जमा जाल्लो तशेंच विखुरलेल्या कचऱ्याच्यो राशी. सध्या आमी आसा झरीवाडा दवर्ली मडगांव वाठारांत आनी जाणून घेवया लोकल्सां कडल्यान ह्या दुर्लक्षीत घाणी गुठ्ठांनी भरलेल्या कचऱ्याच्यो कागाळी. बाबा तुजें नांव कितें? मागे नाव सोयम शंकी आसा. हां, तूं खंय रावता? हांव झरीवाडा रावता. हां, ह्या एरियेक झरीवाडा म्हणटा. हे एरिये झरीवाडा म्हणटा. हांगा हे पळय सगळे गार्बेज मॅस जाला, तेका जबाबदार कोण दिसता तुका? लोकल ओ कोण भायले लोक? लोकल. सगळे लोकल. हय, सगळे लोकल. म्हणजे म्हाका दिसता काळखान हाडून उडयता. हय, काळखान हाडून उडयता. आतां अवघी लोक कितें करता, चिकन कट करता आनी सगळे तेगे वेस्टेज हिंगा उडयता आनी सगळे वास येता वाड्याक आमच्या. आनी कितें जालें, 15 दीस जाले सगळो कचरो हिंगा आसा. अजून कोण घेवपा येवना कचरो ते केलो. आनी कितें खबर आसा तुका? आनी हे सगळे वेस्ट करता पळय, हे सगळे पक्षी बिक्षी सगळे खाता, सगळे मागीर ते हे जाता, पॉल्युशन जाता. तेका लागून म्हणून ते कचरो काडपाक कोणाक सांगपा जाय आतां सद्या. हय, आनी प्लास्टीक गार्बेजूय खूब आसा पळय आनी जनावरां खाता सगळीं. जनावरां खाता, मागीर ते वेस्टेज जाता न्ही सगळे. हय, तेका लागून तो पळय तो कचरो आसा ती एरिया कोणाक पडटा? ते तेंकां ते हावजींग बोर्ड पडटा. हावजींग बोर्ड म्हणजे कुडतोरी पंचायत पडटा. कुडतोरी पंचायत. आनी कितले दिसांनी उखलता आसतले ते कचरो? 20 दिसान उखलता ते, 15 दिसान बी येना. हां, तशीच वास मारता सगळे. हय, घाणी पडला थंयसर सगळी. सगळे पॉल्युशन जाता न्ही. ते फायदो कितें ते गेले सगळे हे बी करना, क्लीन बी करना. अर्दे फावट क्लीन करता उडयता इतलेच. आनी कित ना. आमगे इतले रिक्वेस्ट आसा कचरो येवन बेगीन क्लीन करपाचे 5-5 दिसात. हांगा डोर टू डोर सर्वीस चालू ना? डोर टू डोर सर्वीस चालू आसा. म्हणजे ते फक्त पेपर आनी प्लास्टीक इतले घेना. घेता ते फक्त इतलं वेस्टेज इतले घेता आनी कितें घेना. क्लीन करता तितलो दोगूच बरें उरता, मागीर परत लोक परत घालता, घाण करता. परत घालता कितें करता. बरें, हां, थँक्यू. ओके. तर जाणून घेवया ह्या कचऱ्याचो विस्तारान विशय. हो रस्तो थेट झरीवाडा दवर्ली हांगा वता आनी सुमार 300 ते 400 मीटर लांबयेचो हो भाग फुल्ल कचऱ्यान भरलेलो आसा. कावळे, सुणी माजरां बरोबरूच भटकी जनावरां हांगा ठाण मांडून बशिल्लीं आसा. रस्तो भर ह्या लोकांनी पिशव्यो भरून भरून हाडून हांगासर कचरो उडयल्लो आसा. ह्या प्लास्टीक मिश्रीत कचऱ्याचो ह्या जनावरांचेर भरपूर वायट परिणाम जावं येता. ह्या वाठारांत व्हडा प्रमाणांत दुर्गंधी पसरलेली आसा, जी लोकांच्या भलायकेची वाट लागतली अशेंच समजता. लागसरली पंचायत दवर्ली गांवांत तर दुसरी पंचायत कुडतरी ह्या गांवांत असल्या कारणान हो कचरो कोणें साफ करचो, कोणें उखल करची हाचे मदीं थोडें कन्फ्युजन आसा अशेंच लोकल उलयता. तशेंच डोअर टू डोअर सर्वीस टायमार जायना किंवा कलेक्शन करपी येवच्या पयलींच हांगासरलो लोक आपापलो कचरो घेवन कामाक वतना वाटेर उडोवन दितात. लोकवस्ती जास्त असल्या कारणान सरकारान ह्या कचरो विल्हेवाटीचेर अभ्यास करून सकारात्मक पावलां उखलपाची गरज आसा. बेगीच्या बेगीन हांगा एक सेग्रेगेशन वेस्ट कलेक्शन आनी ट्रान्सफर स्टेशन उबारूंक जाय. तशेंच बेशिस्त कचरा फेकू लोकांचेर देखरेख दवरपी CCTV कॅमेराची येवजण राबोवंक जाय. निदान 2 दिसांनी तरी हो कचरो हालोवपाची तरतूद करपाक जाय अशेंच हांगासरले लोक सांगता. लोकांच्या भलायकेक प्राधान्य दिवन संबंदीत पंचायतीन ह्या गंभीर विशयाचेर लक्ष दिवचें हीच मागणी. देव बरें करूं.